रस्ते फोडून काबार केले आमकां चलोन न्ही बोबा मेळना आयज सकाळीं पळय हिंगा हे फोणकुला ही तांकां विचारपाक कोण ना माय बाय कोण ना तांकां विचारपाचें आपणा जाय तशें हो डेव्हलपमेंट न्हू हो हॅरेसमेंट कुडचडीच्या लोकांक लागून हाडिल्लो सिवरेजाचो प्रोजेक्ट आता लोकांक लागून मरणाचो सापळो जावंक लागला। गेली सुमार 3 वर्सां या प्रोजेक्टाचे काम सुरू आसा आणि दरम्यान सगळीकडेन रस्ते फोडून तांची विल्हेवाट लायल्या म्हूण लोक उलयतात। रहदारी करतना लोकांक ह्या रस्त्याचो बरोच त्रास जाता। सद्याक पावस पडून गेल्ल्यानंतर हे रस्ते आनी धोकादायक जाल्यात। पळयता थंय रस्ते मुंगरपाक लागल्या, लोकांच्यो गाडयो तातूंत अडकून उरतात, देखून लोकांच्या मनान भिरांत तयार जाल्या अशें लोक सांगतात। अजून पुरायपणान पावस सुरू जावचो आसा तेन्ना ही परिस्थिती आनी वायट जातली अशेंय लोक उलयतात। परिस्थिती गांवाची परिस्थिती सामकी बिकट जाली। रस्ते फोडून काबार केले आमकां चलोन न्ही बोबा मेळना आयज सकाळीं पळय हिंगा हे फोणकुला ही जी गार्बेजी गाडी पडली आयज सकाळीं फोणकुला हिंगा आनी ती सगळ्या लोकांक दुखलून वयर काडली। आज लोकांक चलोन न्ही बोबा मेळना, सगळे रस्ते पाड गेले, सगळे फोड 15 तारीख जाली, मे 15 जाली, डेट जाली जाल्यार तरी आसतना तांगे फोंडपाक चालू आहा। तांकां विचारपाक कोण ना माय बाय कोण ना तांकां विचारपाचें आपणा जाय तशें सगळें आपणा जाय तशें। हो डेव्हलपमेंट हो हॅरेसमेंट आमकां गांवच्या लोकांक हो डेव्हलपमेंट न्हू हो हॅरेसमेंट कळ्ळें न्हू अशें जाता सगळें। आतां वयता थिंग भायर सरोंक मेळना घरांतले सगळे वयता थिंग कोण आतां केन्ना कोण भितर पडत म्हूण कळना हें फोणकुलां कितें। आतां हांव बरो करून गेलो, आतां सकाळीं लेगीत सांजे जाल्यार व्हडली फोणकूल पडना। काल सकाळीं गेलो हितींग सकाळीं फाटल्यान फोणकूल पडला भितर येवपा मेळना, घुंवन येयलो मागीर पयलीं ते सायडीन फोणकूल पडला, चल व्हडली फोणकूल न्ही। कितले वर्सां बाबा हे काम चलता सिवरेजीचें? 3 वर्सां चलता आमकां हॅरेसमेंट मरे सारको टोटल हॅरेसमेंट बघ आनी मराठ पीपल मरे कळ्ळें ना हॅरेसमेंट हो कितें। सरकार कोण पॉलिटिशियन आमगे ते इलेक्टेड पॉलिटिशियन आहा, इलेक्टेड पॉलिटिशियन तेंका पडून गेलें ना हिंगा कितें जाता म्हटलें नाल्यार तिणेन पळोवपा जाय गांवां एक रावंड मारपा जाय कितें बरें कोणाक उलोवपा तांकां उलोवपा दिता हें करपा जाय कोणाक उलोवपाचें तेंका पडून गेलें ना कोणा पडून गेलें ना हिंगा ती। नमस्कार, आमी कुडचडे मतदारसंघाक भितर आसा आणि कुडचडे मतदारसंघात वारंवार इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी दाखोवपाक सोदला की लोकांक सुद्दां सादूर केल्ले आसा। घरांतल्यान भायर सरतना लोक बरो वयता पूण येता आसतना कितें जाय, गाडी कितें जाय किंवा मनीस कितें जाय हें सांगूंक शकना, कारण घरांतल्यान वयता तेन्ना रोड बरो उरता पूण येयले नंतर खंय तरी खोणकुलां ही पळोवपाक तुमकां मेळटा। गणेमरड कुडचड्यार भितर वारंवार लोक बोवाळ मारतात, वारंवार लोक जे आसा ते कॉन्ट्रॅक्टरा धारेर धरता, बाबा काम करता रितीन करा म्हण। आतां तुमी पळयला गणेमरडाक केदें फोण पडल्या आनी कशे पद्दतीन गाडी वयता, तेंचे ट्रॅक्टर जे आसा कशे भितर वयता। आनी सांगपाचें एक मुद्दो म्हळ्यार इतलेंच की आतां जर टँकर जर तुमी पळयत ज्यो मडकी बांदले आसा सिवरेजी खातीर त्या मडक्यांतल्यान उदक येवपाक लागलें आसा। आतां ह्या टायमार जेन्ना उदक येता तेन्ना सिवरेज प्लांट जर जातलो जावपा ना हें खबर ना, पूण जाले नंतर जेन्ना सिवरेज सगळे त्या पायपलायनी सोडटले तेन्ना कितें परिस्थिती, ही मुंबय जावपाची काय कितें, ही दुसरी मुंबय जावन सगळे हळशीक लोकांल्या घरांक परत टॉयलेटींतल्यान रिटर्न वयर सरपाचें काय कितें अशें एक सरासरी ह्या प्रोजेक्टा वयल्यान दिसता। कारण कॉन्ट्रॅक्टराचे बेजबाबदारपण आमी वारंवार सांगता, कॉन्ट्रॅक्टाचें काम करपाची पद्दतूच रॉंग आसा। कारण जेन्ना एक मडकी बांदता ते सायडीन कवर घालून ते पंचिंग करपा आसा आनी तेजे नंतर ती तांबडी माती जी चिऱ्याखणीची माती मेळटा ती घालून लेवल करून खडी मारून तर डांबरीकरण करपाचें आसा, पूण तें केल्लें गेलें ना। ही एक्चुअली माती जी आसा ती मोव माती आसल्या कारणान हांगा सगळे प्रॉब्लेम क्रिएट जाल्ले आसा आनी कोणाकच पडोन गेलो ना। ऑथॉरिटी जी आसा त्यो न्हिदलेली आसा, कारण प्रत्येकाक कमिशन आसता आनी ह्या कमिशनाचें हें कमिशन जेन्ना हें करता तेन्ना लोकांचें सगळें हें करता। प्रत्येक लोक जे आसा ते हजारांनी 4 व्हिलर आसतले, 12 टायरां गाडयो किंवा बाकीच्यो गाडी ज्यो आसा हे रोड टॅक्स भरता। आतां रोड टॅक्स भरला अशी सर्वीस ही लोकांक मेळपाची काय कितें। आमी लोकय थकलेले आसा आनीक लोकांना ते उलोवपाचें बंद केल्लें आसा, कारण हें काय ह्या पावसाक कंप्लीट जावपा ना, हो पावस गेल्लो आसा आनी ह्या पावसाक कितले वारंवार एक्सिडेंट जाता हे कुडचड्यार तुमी पळयतात आनी हे अपघात थांबतले काय ना हें सगळ्यांक खबर आसा। आनीक लोक सफर जाल्ले आसा, लोक सफर इतल्याक जाल्ले आसा हे विनाकारण लोकांक हॅरेसमेंट आसो आनी विनाकारण लोकांक हे त्रास दिल्ले आसा अशें प्रत्येक लोकांचें म्हणणें आसा। डॉक्टर प्रमोद सावंत जेन्ना प्रोजेक्ट जेन्ना दिता, अशें जेन्ना प्रकल्प जेन्ना हाडटा आनी ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक किंवा संबंदीत आमदार ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक
कॉन्ट्रॅक्टराक हे कॉन्ट्रॅक्ट दिता किंवा ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक कॉन्ट्रॅक्ट मेळटा अशे कॉन्ट्रॅक्टर वॉच आसपाक जाय. तेंचो कोणाचो PWDचो सुपरवायझर आसना, कांय आसना, जाय तशे रस्ते फोडले गेले. हीच परिस्थिती वारंवार ह्या मतदारसंघात घडलेली आसा आनी वारंवार लोक अशे ह्या फोंडाक पडून मरपाचे काय कितें असो एक प्रश्न जो आसा तो निर्माण जाता. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.